आज आमी हे प्रेस कॉन्फरन्स घेतात कित्याक आमी आज आउटगोईंग कावन्सिलर पेडणेचो प्रशांत गडेकर हाका आमी आमच्या पक्षान प्रवेश दिला. प्रशांत गडेकर हो आतां सिटींग कावन्सिलर पेडणे म्युनिसिपल कावन्सिलाचो आनी पेडण्या दुसऱ्या म्युनिसिपालिटी भशेन पेडण्या इलेक्शनां आयिल्लीं आसा. आमी आमचो थंय कॅन्डिडेट आसा फुडें आनीक कॅन्डिडेट आसा ह्या कारणां खातीर आमी थंय पॅनलूय घालतले. पॅनल जे आमी घालतले तें बाब प्रशांत गडेकराचे लिडरशिपान घालतले. ताका आज आमी प्रवेश दितात आनी उरिल्ले आमी थंय सर्वे बिर्वे कंडक्ट केल्या. ल्हान कावन्सील तें आनी अशें दिसता की हें जें एसेंब्लीन एक्सपोज जालां आनी सरकाराक आनीक पक्षाक तांच्या नांव जे भशेन तांचें काबार जालां, थंयच्या आमदाराचें नांव पडलां मिस्टर 30% म्हणून. हाजे खातीर म्हळ्यार आमकां अशे संकेत मेळटात की ताका ते पार्टी टिकेटूय डिनाय करूंक शकतात. बरे लोक सगळ्या पक्षांनी आसतात. बरे लोकांक एक करप, टीम गोवा म्हणून हो करप्ट आनीक कॉम्युनल सरकार गोंयच्यान मुक्ती करपाक हें आमचें कर्तव्य अशें आमी समजतात. आनी ताजे खातीर बऱ्या लोकांक एक अम्ब्रेलाच्या अंडर हाडपाक आमचो प्रयत्न आसतलो, प्रयत्न आसा आनी होच प्रयत्न म्हणून आमी आज प्रशांत गडेकराक पयलीं ताचो प्रवेश करतात पक्षान. आतां म्युनिसिपालिटीची इलेक्शनां जेन्ना एनावन्स जाल्लीं आसा आनी सरकार एज युजल इलेक्शनाक घुसपागोंदळ करून कशी तरी फास्ट ट्रॅक करूंक सोदता. कोर्टान मॅटर फुडले सोमारा येवपाचें आहा. रिजर्वेशनाचो घोळ सगळ्या कडेन जाला. सगळे लोक कोर्टान गेल्ले आसा. पूण आमी तयार आहा आनी सरकार पार्टी लेवलाचेर इलेक्शन करपाक भिलो. हें म्हजो तांचेर डायरेक्ट चार्ज आहा. जे उलयताले की आमी पार्टी लेवलाचेर तयार आसा, मागीर ना, मागीर परते आसा. आमी पयलींच्यान म्हणलें की कशेंय आसलें जाल्यार आमी तयार आहा आनी आमी पार्टी लेवलाचेरूच इलेक्शन झगडूंक तयार आसात. जंय पडटा थंय म्हळ्यार दुसरे ज्यो पॉलिटिकल पार्टीज ह्या सरकाराचेर विरुद्ध आहा तांकां सगळ्यांक एक अम्ब्रेलाच्या अंडर टीम गोवा म्हणून हाडपाचें आमचो प्रयास आसतलो. पूण आतां सरकार भिला. सरकार इतल्या खातीर भिला कित्याक सरकाराक तांकां खबर ना कोण उरतलो आनी कोण वतलो तो. आज तांणी मजेशीर एक हें दिलां कोर्टान तांचें एफिडेवीट म्हणटा की आतां आनी काँग्रेस पार्टी म्हणटा ती उरना म्हणून. काँग्रेस पार्टी मर्ज जाली म्हणून बीजेपी आनी काँग्रेस लेजिस्लेचर पार्टीच ना म्हणून. जे आसा ते ग्रूप ऑफ इंडिपेंडंट्स म्हणून. सो हाजे खूब इम्प्लिकेशन जाता असले जेन्ना ते उलोवंक लागतात. हें फक्त एक आमदारांचें ओन एफिडेवीट न्ही. दॅट एक्चुली इज द कलेक्टीव व्यू ऑफ द रुलींग पार्टी. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान ताचेर उतर दिवंक जाय वेदर ही बिलिव्स दॅट दीस इज द केस. आनी इफ दीस इज द केस then the composition of the house also changes. मागीर दुसऱ्यांच जाता न्हू. मागीर ओपोजिशन पार्टी खंयची आनी मागीर ओपोजिशन लिडर कोण, हे सगळे प्रश्न येतात. मुख्यमंत्र्यान हे इज इन एग्रीमेंट विथ दीस स्टेटमेंट ऑफ हिज MLAs
और हे कोणे आदवोगादान सांगलां आनी केलां हांकां कांय खबरूच ना तसलें बी काय म्हणून. सो असो इश्यू आहा. म्हणजे सरकार इज ऑल एट सी. तांकां खबर ना खंय कितें चल्लां तें. ते उगीच हें करतात कितें तें पेपराचेर एड रिलीज करून लोकांक पिशे करूंक सोदतात. जॉबाच्यो खबऱ्यो उलयतात. एक सायडीन जॉब दितले म्हणटात 10,000 जॉब नोकऱ्यो मेळटल्यो गोंयकारांक म्हणून. दुसरे सायडीन कोंकणी जी गरज आहा ते कोंकणीचे रिक्वायरमेंटूच काडटात. म्हळ्यार ह्यो नोकऱ्यो सावंतवाडी दिवपाच्यो आसतल्यो अशें दिसता. पेडणेकारांक जे सांगता की मोपा जातलें आनी तुमकां फायदो जातलो म्हणून, थंय वचून सांगलें दोडामार्गार की मोपा जावन दोडामार्गाक फायदो जातलो म्हणून. पेडणेच्या फायद्याचें विसरले. सो हें एक क्लियर दिश्टी पडटा की सरकाराक आपले प्रायोरिटीज खबर ना. सरकार वावर काडटा आनी कशें तरी हें इलेक्शना कडेन व्हरून सोदता. एनीवे ताका आज आमी बाब प्रशांत गडेकराक आमच्या पक्षांत प्रवेश केलो म्हणून ताका हांव आभारी. आनीक तांकां रिस्पॉन्सिबिलिटी व्हडली आसतली कित्याक तो पयलो मतदारसंघ आनीक पेडण्या बींग द नॉर्दर्न मोस्ट तालुका ऑफ गोवा थंय परिवर्तन हाडप हें तांचें कर्तव्य जातलें. ताचे खातीर तांणी चिकाटेन काम करचें पडटलें. सगळ्यांक बरोबर घेवन काम करचें पडटलें. हें तो करतलो म्हाका खात्री आसा. आनीक BJPन विचार करूंक जाय की जे बरे लोक तांचे बरोबर जे आशिल्ले ते सोडटात आनी आमच्या पक्षान कित्याक जॉयन जातात. बाब प्रशांत गडेकर म्हणटा तो राजेंद्र राल्लेकर आमदार आसतना तांचो थंयचो मंडळाचो अध्यक्ष आशिल्लो. सो हे जे वतात ते कित्या खातीर वतात. 30% म्हणटा ते कितले लागलां स्थानीक लोकांक हें सगळें तोय सांगतलो तुमकां. ताजे कडेन दिवं काय पयलीं कितें क्वेश्चन आहा तुमचें? सर्वात प्रथम मी या पक्षाने मला प्रवेश दिल्याबद्दल मी विजयभाईंचा आभार व्यक्त करतोय. आजच्या या प्रवेश कार्यक्रमाला मंचावर उपस्थित गोवा फॉरवर्डचे सर्व माननीय फातोर्ड्याचे आमदार विजय सरदेसाई तसेच थिवीचे माजी आमदार आणि बहुजन समाजाचे एक नेते किरण कांदोळकर, शिवोलीचे आमदार विनोद पालयेकर, तसेच आमचे मित्र ॲडव्होकेट जितेंद्र गावकर, पत्रकार, प्रेस मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया. मी काही असा वक्ता किंवा प्रवक्ता असा मी नाही आहे. पण माझी सुरुवात जी आहे 1998 मधून मी भारतीय जनता पार्टीतून एक सामान्य कार्यकर्ता या सुरुवात केली. त्याच्यानंतर कार्य करत असताना मी साधारण 2012च्या निवडणुकीला मी भारतीय जनता पक्षाचा अध्यक्ष, मंडळ अध्यक्ष या नात्याने मी माझी यशस्वी कारकिर्दी अशी केलेली आहे, पार पाडलेली आहे. त्यावेळी राजेंद्र आर्लेकर साधारण 17,500 मतांनी त्यांना आम्ही मताधिक्य देऊन आम्ही त्याला निवडून आणण्याचा आमचा प्रयत्न आम्ही करून दाखवलेला होता. त्यानंतर 2015च्या निवडणुकीला मी स्वतः नगरसेवक म्हणून निवडून आलो. आमचं समाजाबद्दल किंवा इतर जवळचे संबंध आहेत आणि मला खात्री आहे जी माझ्याबरोबरचे ज्यावेळी मी मंडळ अध्यक्ष होतो त्यावेळीचे पण आमचे काही जुने कार्यकर्ते आहेत, प्रत्येक भागातून आहेत. ते स्वाभिमानी कार्यकर्ते आहेत. त्यांच्याशी मी संपर्क करून मी असा विचार केला की मी असं पक्षामध्ये प्रवेश करतोय तर तुमचं सहकार्य असं. त्या लोकांनी मला नक्की तर पुढे जा, आम्ही तुझ्या मागे आहे. कारण पेडण्यामध्ये 2017मध्ये म्हणजे पेडणेकरांच्या चुकीमुळे आम्ही म्हणूया की जो आमदार पेडण्याला भेटला त्याचं जर तिकडे जे माफिया राज्य आहे त्याला प्रत्येक पेडणेकर हा वैतागलेला आहे. म्हणजे प्रत्येक पेडणेकरांच्या मनामध्ये त्याच्याबद्दल खदखद आहे. पण पेडणेकर प्रत्येक जण स्वाभिमानी आहे. येणाऱ्या निवडणुकीला
पेडणेकर जे काय पेडण्याची हे आहे माती आहे ते त्याला नक्की दाखवतील आणि त्याला परत त्याच्या जागावर पाठवतील ही मला खात्री आहे. आणि गोवा फॉरवर्डचं जर परफॉर्मन्स आम्ही विधानसभेमध्ये बघतो, कारण विजय भाईंचं जे परफॉर्मन्स आहे ते बघून मी खरोखरच म्हणजे आश्चर्य असं वाटतं की नेता असायला पाहिजे तर तो विजय भाईसारखा असायला पाहिजे. प्रत्येक प्रत्येक क्षेत्रामध्ये अभ्यासपूर्वक भाषण करणं, विचार मांडणं, हे असं होऊन म्हणजे असं असं मला वाटतं की पेडण्यामध्ये साधारण कुठल्याच पक्षाने पेडण्याच्या मातीतला असा उमेदवार असा घोषित केला नव्हता. पण विजय भाईने सर्व समाजाला पुढे नेऊन जे कार्य केलं आहे म्हणजे जितेंद्र गावकर सत्यानं पहिल्यांदा उमेदवारी जाहीर केली. आणि मला अभिमान आहे की मी स्वतः भंडारी समाजाचा आहे, तर माझ्या समाजाचे दोघेजण पण मंत्री होऊन त्यांच्या नेतृत्वाखाली मंत्री झाले. हा मला एक अभिमान आहे विनोद भाई यांच्या विजय भाईबद्दल. तर या याच्याने मी गोवा फॉरवर्डमध्ये प्रवेश केलेला आहे आणि माझं जे कार्य आहे म्हणजे मंडळं म्हणा किंवा बूथ कमिट्या म्हणा हे आम्ही सर्वजण करून पुढे नेणार आहे, एवढंच सांगतो. सांग. पेडण्यामध्ये नगरपालिका तुमच्या नेतृत्वाखाली आता लढणार म्हटलंय विजय साहेब, तर तुम्ही सगळ्याच जागा लढवणार काय ठराव? हो, सर्व 10 जागा आम्ही लढणार. 10 आहात ते 10 रे ते आमचो एक वॉर्ड हा पळय तो 3,500 मतांचो फातोर्डाक. तांची एक वॉर्ड 500 टोटल तांचे 3,500 3,500 4,500 म्हणजे आमचो 1.5 वॉर्ड असो तो कळलो. Understanding as far as if you take about, especially you said all over Goa to municipal. When you talk especially about your thing in Margam, between you and the opposition leader, even we have asked you earlier. Yes. Any understanding as far as municipality polls is concerned? See, in last year, last election, 2015, there was an understanding that Mr. Digambar Kamat's panel was called Model Margam, and my panel was called Fatorda Forward. We fought the election together. Together means we did not field candidates in Margam and they did not field candidates in Fatorda. But we campaigned commonly. Wherever the candidates wanted us to campaign commonly. Suppose अशें दिसलें की हांवें येवचो म्हणटोय आनी आपयला आनी आमी गेल्ले. हो अरेंजमेंट चल्लो सारको. म्हजो चेअरपर्सन जालो, तांचो वायस चेअरपर्सन जालो. We shared power also. Gave stability. Subsequently after we joined the government, things changed. But we did not concede any ground to BJP anywhere. For 5 years we have completely gave a stable council to the municipality. Now Mr. Kamath has also expressed his view that he would like this type of a arrangement to be repeated once again. So I have absolutely no problems with this arrangement. We will fight in Margao together if Mr. Kamath continues with his initial proposal. Discussions have taken place? Discussions have taken. I met him last night. He is also aware of Bap Gadekar joining today in our party. ताका थंय सांगिल्लें हांवें की तांचेय जर कोण सारके आसा बरोबर घेवन करूं येता. This can go everywhere, all in all municipalities. We want to work even in Mapsa where Kiran is going to be the local leader because he knows the situation better than me. We have decided that we don't have the strength, don't want to split the votes. So we may field 3 candidates only in Mapsa and rest work with MG and the Congress to defeat the BJP. So that will be explained by Kiran because he is looking after that. As far as Margao Municipal Council is concerned, Reginald, myself and Digambar Kamath will be together. Because Reginald's 3 wards are also within that. We will be together. Prima facie अशें दिसता आतां. आमचें तूं जाणा आमचें डिसिजन हांगा जाता. तांची डिसिजनां कशीं जातात तें कितें आहा तें तांणी पळोवंक जाय. But I am okay with it. But if all 3 of you come together, confident of sweeping the polls like BJP says, most of the... See, the point is what? We have to, it is now a ballot. It is not a machine. So how BJP will sweep if there is a ballot? Huh? If you
recall that the Maharashtra government has taken a decision very recently to switch over to ballot. Why people are switching over to ballot? You should know. By what elections happened in Punjab? Was it ballot or EVM? So when there is no EVM, how can BJP sweep? Huh? What type of a doctor is required to tell you this? कसलो झाडेपाल्याचो दोतोर तो कितें कितें सादें आहा मरे तें EVM आसल्यारूच ताका चान्स आहा नाजाल्यार ताका आनी कांय चान्स ना आनी तातूंत गोंय असले धाकटे प्रदेशान जंय आमकां मतदारसंघ आनी वॉर्डाचें मॅपींग करूं येता थंय आमकां कळटा कोण खंय मतां मारता आनी कोणें खंय मतां मारल्यांनी म्हाका BJPक पळय BJPक आतां आमच्या वाड्यार थंय फातोर्डा बी गांजा पार्टी म्हणटा नाजाल्यार भ्रश्टाचारी जनता पक्ष म्हणून फामाद जाल्लो आहा कळ्ळें तुका न्ही नाजाल्यार कोळसो पार्टी म्हणून सो कोळशाच्या पार्टीक गांजा पार्टीक मतां मारतलो कोण कित्याक मारप ती फुडलें जनरेशन काबार करपाक आमी क्लियर सांगिल्लें आहा चुकून जर एक तांचो कोण आयलो आमचे भितर झगडी बी जावन they may say it is a mandate for ganja, that it's a mandate for coal, which they have done in the past. They have done it in Zilla elections. Zilla elections were not fought on any issue, but they made linear projects as a issue. So, हे फुडें जावपाची संभावना आसा ती जावंक दिवप ना हे लोकांक आमी जागृताय हाडल्या लोकां मदीं. तुम्ही फुडल्या इलेक्शनाक असेंब्ली अंडरस्टँडिंग आसता अंडरस्टँडिंग आसपाचे वटीन चालू आहा आमकां जे लोकांक जाय ते करूंक जाय लोकांक कितें जाय की सगळ्यांनी एक येवचें आनी हो भ्रश्ट सरकाराक घरा धाडचो हें लोकांक दिसता आतां लोकांक दिसता तें जर तूं करना जाल्यार तूं जिखपाक तुजी चान्सीस कमी आसता हें म्हाका दिसता म्हाकाय खबर आहा आनी सगळ्यांत जुनी पार्टी देशांतली ताकाय खबर आसूंक जाय. So it is so open. Now, for example, if we want to go to Perne and win the election, first thing is that we have to accept that imported candidate jiksona. Mr. 30% is also imported. So we have given a son of the soil. जो लोकांचो डिमांड आहा आज बाब प्रशांतान कितें सांगला तुमकां की लोकांचो डिमांड इतले वर्सां आशिल्लो की स्थानीक मनीस आसपाक जाय पेडणेचो म्हणून आमी कॅन्डिडेट तसो दिल्लो आहा आनी आमचो मॉडल सारको आंबेडकराचो मॉडल आहा इवन द कम्युनिटी एज वेल एज द लॉयर स्टेटस एक्झॅक्टली फिट्स आंबेडकर. सो बाबासाहेब आंबेडकर जो घटना बरोवंक पावलो ज्याने आमचे लोकशाहीक पयलो स्टेप मारलो देशांत ताका एक आदर्श धरून रिजर्वड मतदारसंघांत ताजे भशेन एक मनीस लोकांक दिवप जो लोकल इम्पोर्टेड न्ही हें आमी केल्लें आहा आनी हें अशें करतकर म्हाका दिसता लोक एक्सेप्ट करतात तशें लोकांकूय जाय की सगळ्यांनी एक जावचें म्हणून आमी ते टीम गोवा म्हणून म्हणीत आहा केन्ना केन्ना वायट दिसता की इतले आमी टीम गोवा म्हणटा ते आमकांच कित्याक लागता काय म्हणून कित्याक आज दुसरेय लोक जे आहा जे एक्टिविस्ट आहात तेय उलोवंक लागले सेम भाशा ज्यांनी म्हजे पयलीं खूब म्हजें टवळें उडयलां म्हजी कातरबाजी खूब केल्या ते पसून हीच भाशा उलोवंक लागल्या की सगळ्यांनी एक जावंक जाय म्हणून जेन्ना सगळे लोकूच जर म्हणटात सगळे एक जावंक जाय म्हणून तेन्ना दुसरे उलोवपी मनशाक खंय थंय वाव आहा. Do you predict early assembly polls? Looking at the current situation scenario, कितना चल रहा, speculation चल रहा है. See, if BJP loses the municipality elections, they will take shelter that it was not fought on party lines. And they know that they are going to lose the elections. Therefore, they have firstly decided not to have it on party lines. Now, begin election करप म्हळ्यार कितें मिटर डावन मिटर बंद जावप हांकां आमचो मिटर चालू दवरूंक जाय. मिटर आमचो चालू कित्याचेर आहा कोळशाचेर आहा कजिनोचेर आहा ड्रग्सांचेर आहा एंड द शो इज गोईंग ऑन. कोविडाचें वॅक्सिनेशन दिवपाक अजून तयारी ना हांची. वॅक्सिन पावला खंय कितलीं येता गोंयांत आनी ती खंय पावतात कोणाक पावतात ती हाजेर कांयच क्लॅरिटी ना. पुणून आमचो मुखेलमंत्री आज आमच्या मतदारसंघान गेला दोळे चॅक करपाक
कोणाचे फातोर्डेकारांचे दोळे सारके बरे आहा, तांच्या दोळ्यांचो कांय प्रॉब्लेम ना. तांणी सगळें प्रगती जी मुख्यमंत्र्याच्या टायमार जावंक ना ती तांणी पळयल्या. आतां मुख्यमंत्र्यान आपलेय दोळे चॅक करचे आनी फातोर्डा एक रावंड मारचो की आपूण नासतना कितें केलें आनी आपूण आसतना आपल्यान कितें करूंक जाय आशिल्लें आपल्या मतदारसंघात हें ताणें शिकचें. आनी ते कोण हाडल्या पळय दोतोर म्हणून खंय तरी आयलां एक व्हायरल जालां की तो कोण ऑर्गनायज करता दोतोरूच न्ही म्हणून. सो आमचे फातोर्डेकारांचे दोळे प्रिशियस, लोकांनी दोळे राखचे. ओगीच एक कोणूय व्हरता म्हणून कितें करून दोळे मागीर ते रिप्लेस जायनात, त्रासान पडूंक शकता मनीस. सो हाडटा ते मनीस सारके जेन्युइन लोकांक व्हरचे, कोण फ्रॉडांक व्हरून फातोर्डा बी व्हरपाक गरज ना. आमी फातोर्डा अशे हाय स्टँडर्ड्स मेंटेन करतात. आय एम विलिंग टू स्क्रीन माय एंटायर कॉन्स्टिट्युएन्सी फॉर प्रिव्हेंटीव हार्ट चेकअप, which is a next generation analysis. It's called strain echo. म्हणजे आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सान तुझे कुरासावान तुका पॉसिबिलिटी तर आहा एटॅक येवपाचो, हो ब्लॉक जाल्लो आसा हें तुका कळटा. असलें करपाचें आमी विचार बी करतात. थंय वगीच 2 पयशांचे हें दोळे चॅक केले म्हणून तसले घेवन लोकांक फटोवनाकात. येता जाल्यार कितें बरें पावर घेवन येयात, कळ्ळें तुका न्ही. आनी म्हजें नांव घालात तातूंत भितर. हांवें केन्ना सांगूंकूच नांव आहा म्हणून. आनी आय वूड नॉट लायक टू असोसिएट विथ सच टायप ऑफ फ्रॉड मेडिकल कॅम्प्स. एस्पेशली पीपल आर सपोज कोण तरी भक्त खंय तांचो तो बोवाळ मारपाचो कितें रे तो ऑर्गनायज करता आनी लोकांचे दोळे गेले जाल्यार कितें करपाचें. आनी आमचे आनी थंय फोटो कित्याक. सो विचारून फोटो घालूंक जाय. आनी विश्वजिताकूय हांव सामको पब्लिकली सांगूंक सोदतां, नांव म्हजें तरी नांव म्हाका लोकांचें पडूंक ना. हांव हे सरकारा कडेन असोसिएट करना खंयचेच हातून. आनी म्हजो फोटो बी नाका थंय घालप ना. ना जाल्यार बरें असल्या हातून. कित्याक चुकून कितें जालें आनी कोणाच्या दोळ्याक कितें जालें जाल्यार आय एम नॉट रिस्पॉन्सिबल. आमचे थंय एक फुटबॉल खेळटना भुरगो भायर पडलो, ताजेर आमचेर केस केल्ली आहा. आनी हे रावले आतां केन्नाय तरी रोहन खंवट्याक बी कसो उखल्लेलो हातून ते कितें तें एसेंब्लीन. तांकां खबर ना हांव दुसरे भशेन मनीस, हांव बेल बी काडपी न्ही, हांव वचून बसपी थंयच. कळ्ळें तुका न्ही. हें सरकाराक दिसूंक कळूंक जाय की सरकार भिवयता तें कोणाक भिवयता तें तकलेन धरा म्हणून. आमी भिवपी मनीस न्ही असल्या हातून. आनी पुलिसेकूय सांगूंक सोदता हांव, जे कोण टार्गेटेड हें करतात पळय हें 1 वर्स आहा, मागीर तुमी बी स्कॅनराचेर आहात. किरणाच्या अगेन्स्ट ताजे वर्करांचे अगेन्स्ट जे टार्गेटेड चालू आहा, जें करपा खातीर आज नवें वस्तू पुजो हाडल्या. हांवें जें उलयलें तेन्ना स्वयंपूर्ण मडको हाडपाचो आहा म्हणून, तो हाडिल्लो आहा स्वयंपूर्ण मडको. तो कोण जाला कोण मेन गोवा बाजार म्हणून. तो कसो तुमकां खबर ना, म्हाका खबर ना. नॉर्थ गोवा बेस्ड, रुलींग पार्टी कनेक्टेड, नंबर लागत ना खंय कोणाक. सगळें सब माल अंदर. हें कितें कुकी म्हणून कोण हें सगळें जें कितें हाडलां हें सरकारान. हांवें सांगिल्ली वस्त सारकी जाल्ली आहा. नवे वर्साक हांवें 2 वस्ती सांगिल्ली. एक स्वयंपूर्ण मडको, दुसरो गांजा हाडटा म्हणून. गांजाय हाडटा म्हणून निलेश काब्रालान हें केलें, एडमीट केलें दुसरे दिसा. मडक्याचें कोणें कांय उलोवंक नाशिल्लें. आतां आयलो तो. सो इन्फॉर्मेशन सारकें आशिल्लें. आनी पार्टनर कोण आहा तेंय सांगिल्लें. सो हे पार्टनर आहा तातूंत. Casinos have bought the BJP. Extension, I don't have a decision taken by the government on extending casinos. Normally should not evoke a reaction. I am not against casinos for that matter. But I am constrained to give you an opinion because the Panjim MLA had made a tall claim that in 100 days he is going to get rid of the casinos. He personally stood there when that Gopal Kanda's casinos, all those extensions were removed. Now that Gopal Kanda's extensions have become concrete. They have become sarke permanent. Which means the Panjim MLA is bought lock, stock and barrel by the casinos. And the municipality is also bought. So they should say that we have already sold ourselves. ते आनी दुसऱ्या भशेन कित्याक सांगतात. आतां ते कितें म्हणटात की ट्रॅफिक आमी मॅनेज करतले म्हणून. सो कजिनोचे ट्रॅफिक ऑपरेट हें जालें कितें तें ट्रॅफिक अटेंडंट्स. सो CCP has become
ट्रॅफिक अटेंडंट फॉर कझिनोज ही आमची लायकी आणि ही आमची राजधानी म्हळ्यार चिंत तूं आनी आमी म्हणून नासले तें 100 दिसान काडटलो म्हणून जाणें म्हणिल्लें ताणें उत्तर दिवंक जाय आतां ताका तुमी प्रश्न कित्याक विचारना तें नकळो हांव जाणा न्यूजपेपरांकूय तांचो हें आहा कित्याक सगळ्यान एड रेवेन्यू चड येता कझिनो कडच्यान त्या दिसांनी आनी जावचो रे वी डोंट वॉन्ट टू पॅरलायज द इंडस्ट्रीज आय एम पर्सनली नॉट अगेन्स्ट कझिनोज टू से ते बंद उडय म्हणून हांव म्हणना पूण उलोवचे पयलीं विचार करून उलोवंक जाय हांवें खंयच आमचे मॅनिफेस्टोन कित्यानूच कझिनो काडचें म्हणून केन्ना म्हणूंक ना हें हांव पयलें तुमकां सांगता आय एम नॉट पर्सनली अगेन्स्ट कझिनोज बिकॉज नाव इट इज एन बिजनस वीच हॅज गॉट इस्टॅब्लिश्ड पीपल आर डिपेंडंट ऑन इट ऑल्सो 277 crore माफी केल्या तेंच्यांनी. ते पळय मरे ते करतलेच न्ही तूं जेन्ना सरकाराचो मनीस आहा तो ट्रॅफिक अटेंडंट जावपाक तयारी दाखयता मागीर माफी आनी कितें तांकां सगळें करतले ते एक दीस गोंयी व्हर म्हणटले म्युनिसिपल इलेक्शन येवपाचें हय. सगळें पणजे कितें टार्गेट केलां आतां आमचें कितें आहा हांव पणजे काय रावपाचो ना कोण रावपाचो आहा पळय ताणें मातशें चिंतचें आमी जंय आमी सीट घाल्यात वो घालूंक सोदता तें आमी क्लियर केल्लें आहा पणजे काय आमी अजून मेरेन काय तशें उलोवंक ना तुमकां दिसना अशें पूण सुरेंद्र फुर्ताद बी आतां फुडें सरल्या म्हाका दिसता जे कोण समविचारी लोक आसात जेन्ना नांवां खूब काडल्यांनी तांचे भितर गट्स आहा काय ना तें म्हाका खबर ना आसा जाल्यार ताणें सगळ्यांनी एक जावंक जाय मी तेच्या तुमचे बरोबर सपोर्ट आसतले तुमचे बा आमी आमकां सगळ्या कडेन करपाक टायम ना खूप जाणांची नाव घेतल्या सिद्धार्थ जावन दत्तप्रसाद जावन. बट तांकां आसा गट्स आहा जाल्यार नका हांव जाल्यार यू हॅव टू चॅक ना तुमी आतांच उलयला गोवा टीम आमी करूंक जाय रे पूण पणजेय करूंक जाय आशिल्लें दर्या तें इलेक्शन 2दा जाता आतां कोर्टाचें कितें निकाल येता तो पळोवया दर 2 टायमींग आशिल्लें जाल्यार वी वूड टेक इंट्रस्ट इन बरोबर आहा म्हणून वी डोंट हॅव द टायम फॉर इट आतां New न्यू back, one regional party has been formed and who is claiming that they will form the government Yeah. in this coming election. What Yeah. do you say? What is the name of the regional party? RG RG. RG is Rahul Gandhi. revolution Revolutionary goal. I've been many a time saying that mercenaries cannot be revolutionaries. क्रांतिकारी जर जातलो जाल्यार सुपारी घेवंक जायना हें हांव म्हणटा पूर्ण विचार करून म्हणटा आनी म्हाका खबर आहा कितें कोण तांचे चलयता ते फाटल्यान पूण तांकां सिम्बॉल बी मेळ्ळो मागीर कसली पार्टी फॉर्म जाली तरी पार्टी फॉर्म जाता सिम्बॉल मेळटा तेन्ना पार्टी मारती आनी कितें तें ताणें दे ऑलरेडी डिसायडेड आपूण प्रायम मिनिस्टर पसून जावंक शकता म्हणून सो दॅट टू हाय फॉर अस टू कमेंट Sir, one more thing is that Kiran Mehta, he called NCP chief on Joseph Philippa next statement that we are ready to take close 10 to 12 MLAs if anything happens. What is your say? तसोच आमी म्हणटा टीम गोवा आनी टीम गोवा म्हणटा आसतना समविचारी जे लोकांच्या मायंडान आहा लोकांचे सेंटिमेंट आहा ते घेवन आमी सगळ्यांनी मेळोन फुडें वचपाक जाय पूण NCP जर म्हणटा की आमी ते काँग्रेसींतलो कचरो BJPन गेलो आनी तो BJPंतलो कचरो जर आपूण घेतलो म्हणचे जाल्यार आमी NCP वांगडा आमची एलायन्स जावंक शकना एक सुद्दां आमदार जो काँग्रेसीनसून 10 आमदार फुटोन जे BJPन गेल्ले आहा हितूंतलो एकल्याक सुद्दां खंय जर पार्टी तिकेट दिता खंयची जाल्यार आमी एज ए इंडिपेंडंट वयतले But even पासियोनी पण स्टेटमेंट केलं की 16 आमकां ऑफर केली कोणी ऑफर केल्ली NCP चे तेच सांगता न्हू NCPक मागीर घेवन बसोनी तेंकां So you would not like to take ना ना तेंकां घेवन वचप म्हणजे आपल्या पांयार कुराड मारप सद्या जे राजकारण घुंवता पळय हे काँग्रेसीनसून फुटोन 10 आमदार गेले हेजेरूच लोक नाराज जाले न्हू आनी हेकाच लागून BJP सुद्दां आपल्या पांयार कुराड मारलेली आहा हेंकां घेवन सो तेंकां BJPन आयदर घेवन बसोनी आनी NCPन घेवन बसोनी आमी NCP वांगडा एलायन्स करपाक रेडी आसतले जर ते न्यू कॅन्डिडेट आनी तेंचे दुसरे कॅन्डिडेट घालता हे 10 सोडून जर कॅन्डिडेट आसात तेंचे जाल्यार आमी युती करपाक रेडी आसतले नाल्यार NCP वांगडा म्हाका दिसता युती जावपाची संभावना ना हेंकां जर घेता जाल्यार फरक कितें उरलो तर फाल्यां NCP तेंकां परतून जिखयतली बाय चान्स ते जिखले जाल्यार आनी आहा तशें BJPक विकतली मागीर लोकांचो सेंटिमेंट खंय उरलो सो तेका लागून
विचार करचो तेंच्यांनी त्यात तेंचो विशय NCPचो विशय तांकां घेवप वा ना घेवप तेंच्या वांगडा युती करप वा ना करप हो आमचो विशय आमी युती करपाक असल्या लोकां वांगडा रेडी आसचे ना काँग्रेसी कडेन सांगले न्हू लायक मायंडेड आतां तेंचे जर आमदार म्हणटात एफिडेविट दिता सुप्रीम कोर्टान की काँग्रेस उरलेलीच ना म्हणून आयजूच पेपरार वाचतालो हांव पण तरी आसतना आमी ते मानिना काँग्रेस पार्टी आनी काँग्रेस वोटर हे एवरी मतदारसंघान म्हणजे मोस्ट ऑफ द मतदारसंघांनी गोंयच्या वोटर्स आहा लिडरांचे हांव नकळो सो पूण काँग्रेसी वांगडा युती जावची म्हणजे सगळे समविचारी जे लोक आहा हे वांगडा येवन इलेक्शन लढचे अशें एक लोकांचे भावना आहा ते भावना कडेन आमी लोकांचे भावना वांगडा रावतले Vijay, one more thing is that earlier also he has spoken, the Klapas and Vipodarica. That is the statement what they have affidavit on Dila Badala. Is it that the opposition leader came, the opposition leader too? That's what I said. Implications of that statement are it's a loaded statement. If it is just given for the heck of it, to give Supreme Court something, then it's another story. But if their party, the ruling party, the leader of the house, agrees with it or the speaker agrees with it, then the implications are many, including that the largest party in the opposition becomes us. Yeah. Not that I want to be anything at the moment. I am looking at 2022. See, I am seriously telling you that I am looking only at 2022. Whatever that is happening now is just by the way. It is the road to 2022. What could be the verdict from 26? I know. No, I don't know. See, there are two things. One is the 10th schedule of the Constitution has been molested, raped, and murdered in India. Karnataka, the Speaker of the Karnataka Legislative Assembly, disqualified MLAs. MLAs went in appeal to the Supreme Court. They remained disqualified. They contested by polls. Supreme Court allowed them to contest by polls. So the 6-year disqualification, where it went? They contested, they won, they have become ministers now. Now another one of them went to become an MLC and tried to become minister, was not allowed. So this has become such that 10th schedule of the Constitution, which is the anti-defection law, has to be reviewed by the nation's parliament. If Mr. Narendra Modi is serious in trying to give a clean governance to the country, he should review 10th schedule of the Constitution. 10th schedule is today, it was basically made to prevent defection, not to facilitate defection. The way it is now being interpreted, it is facilitating defection by saying no, yeah, two-thirds parent party आहा ताका. Why is Cleophas and Wilfred Disa saying this? Because the requirement is that the party should split. Party means the whole parent party. You cannot look at it in bits and pieces. You know. So, maka dista I don't find any hope in this thing. One is because the speaker, main issue in Goa is justice delayed is justice denied. Speaker has slept over this. He has given flimsy reasons, including COVID being the reason. If COVID was the reason, and if they have defected and there is no Congress party, then why COVID लागले तुका? तू ऑनलाइन घेवपाचें मरे. ऑनलाइन हियरिंग जालें ना? हां? हे लिनियर प्रोजेक्ट पास जाले ते कितें जालें? कशें जालें? ऑनलाइन जालें तें. It was not in presence, physical presence. That wildlife board that met and that allowed those linear projects was done in the online status. कितें म्हणटा तें virtual. मागीर virtual hearing घेवपाचें मरे. कित्याक घेवंक ना ताणें? So these people have just, they are trying to facilitate defection. This is an illegal government that's going on. सगळीं डिसिजनां जी ताणें घेतल्या आनी जे कितें पयशे केल्या सगळे all have to be recovered from them. But who's going to go to the court? I have not gone to the court. Congress has gone. Let them see how it happens. I don't find any hope in this.
आय फायंड दॅट इट इज जस्ट अ रिपल बींग क्रिएटेड. एक न्यूजपेपराचेर आज एक न्यूज येतली तितलेंच तें 26 तारीख मेरेन. मागीर हांचो द शो मस्ट गो ऑन म्हणून शो वील गो ऑन. तूं सांग मरे म्हाका, मायकल लोबो उलयतालो की रिव्यू द हे परफॉर्मन्स ऑफ ईच MLA मिनिस्टर. तनावडे आनी प्रमोद सावंतान सांगलें ना ना रिव्यू बी कांय करपाक गरज ना म्हणून, सगळें बरें आहा म्हणून. म्हळ्यार कितें, जे चोरतात, ज्यांनी आपली हे परफॉर्मन्स दाखोवंकूच ना, जे टार्गेट्स आसले ती सेट केल्ली ती करूंकूच ना, ते सगळे कोता येता तांकां. सरकारूच तसो केला, रातचो सरकार मेळ्ळो. दीस एंटी डिफेक्शन 10th शेड्यूल इज लिडिंग टू मिडनायट गव्हर्मेंट्स. दॅट्स द बिगस्ट प्रॉब्लेम. आतां पळय कोंतान हे मायकल म्हणटा म्हणून मायकलाक 12व्या नंबराचेर हाडलो. आतां दुखलून मातशी एक डॅश मारल्यार मायकल गेलो, इतल्याचेर आहा मायकलाची स्थिती. कळ्ळें तुका न्ही. सो ती डॅश मारून भायर सरचे पयलीं नाक राखचें, स्वाभिमान दवरूचो आनी बंड करचो, जाल्यार फुडें लिडर जातलो. टेक हिज ओपिनियन ऑन दीस. थँक्यू. पेट्रोल रिकॉर्ड हांवें सांगिल्लें न्ही, सेंच्युरी जेन्ना मारता, काल राजस्थानाक सेंच्युरी जाली खंय. सो कितें करप म्हणून हेल्मेट काडप, बॅट अशें धरप आनी वयर पळोवप आनी हें करप म्हणून. सेंच्युरी मारतकच तशें करतात न्ही, एसेंब्लीन सांगिल्लें मरे हांवें तें. सो तशें जाल्लें आहा. आनी प्रायम मिनिस्टर आमचो प्रिवियस गव्हर्मेंटाक ब्लेम करता. अरे कितलीं वर्सां जालीं तूं प्रधानमंत्री जावन, अजुनूय प्रिवियस गव्हर्मेंट आहा. तुमची पार्टी हांगा सांगूंक पावली की काँग्रेस म्हणटा पक्षूच ना म्हणून. अजून मेरेन त्या नाशिल्ल्या पक्षाक बोट दाखयतात तुमी. कितें अर्थ उरलो. सगळें जगभर पेट्रोल, फॉसील फ्युअल्स आर कमींग डावन मरे. हांगा पेट्रोल वाडटा.